बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमुगच्या इष्टनो नमस्कार. हांव फादर स्टीवन पिरेरा सर्व कर्मेलीत याजकांचे नावे तुमकां ह्या दिसाच्या नियाळाक कार्मेल प्रेरणाक मोगाचे आपोवणे दिता. आज जुलैची 2 तारीख, सद्याकळाचो 13वो हप्तो आणि दीस बुधवार. आमचे ध्यान आमी वांजेलाचेर करया. समातेवाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता अध्याय 8 वळी 20 आनी 8 तावन 30 आनी 4 पर्यंत. उपरांत जेजू पेले तडीक उतरून गदरेनगरांच्या गावाक पावलो. थंय देंवसार लागले 2 जण समाधींतले भायर सरून ताचे मुखार आयले. ते इतले भिरांकूळ आसले की ते वाटेन वसूंक कोणूच धैर्य घेनातलो. आनी ते बोब मारन म्हणाले, जेजू देवाच्या पुता, आमचे खोबरेक तूं कित्याक आयलाय? थारायिल्ल्या वेळा आदींच तूं आमकां दोगदूंक आयलाय कितें? थंयच लागसर साबार दुकरांचो एक हिंड सरतालो. देंवसार जेजू लागीं अशें परतूंक लागले, हांगा तावन तूं आमकां भायर धांवडायताय जाल्यार आमकां त्या दुकरांच्या हिंडान धाड. जेजून तांकां म्हळें, वसा. तक्षण ते भायर सरून दुकरांतय प्रवेश जाले आनी सगळो हिंड धांवन वचून कटशा वयल्यान सरोवराक उडोवन उदकांत बुडोवन मेलो. तितल्यार दुकरांचे सरोवपी पडले आनी शेरांत वचून ही सगळी गजाल आनी प्रत्येक जावन देंवसार लागलेल्यांक कितें घडल्लें तें सगळें थंय तांणी सांगलें. हें आयकून शेराचो सक्कड लोक जेजूक मेळोवंक भायर सरून आयलो आनी ताका पळयतच तांच्या गांवांतलो ताणें वचचें म्हणून ताचे लागीं परतूंक लागलो. देवाचें उतर हें वाक्य तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, ह्या दिसांनी वांजेलांत आमी मातेवाच्या वांजेलांत नियाळ करते आसा. फाटल्या वर्सांनी आमी पयल्या वाचपाचेर नियाळ केला. त्या देखून हांव इंग्लिशांत पयल्या वाचपाचेर नियाळ करता आनी कोंकणींत वांजेलाचेर नियाळ करता. तुम्ही दोनी आयकले जाल्यार तुमकां दोनी विशय समजतात. फाटल्या वर्सांनी हांव इंग्लिशांत वांजेलाचेर नियाळ करतलो आनी कोंकणींत पयल्या वाचपाचेर नियाळ करतलो. आतां इल्लें उलटा, इंग्लिशांत पयल्या वाचपाचेर, कोंकणींत वांजेलाचेर. आसो, हांवें म्हळें आमी ह्या दिसांनी मातेवाचो वांजेल नियाळते आसा आनी थंयसर मातेवाच्या वांजेलांत एक 5 जेजूचे शर्माव आसात. ताका आमी 5 मेजर डिस्कोर्सस म्हणटा आमी. आतां ह्या 5 डिस्कोर्साक पयलें म्हळ्यार जे कितें जेजू थंयसर शिकोवंक वेता ताका पयलेंच जेजू आमकां तयार करता. आमकां म्हळ्यार वाचप्यांक. आतां पळया, दाखलो तुमकां दिता. मातेवाचो वांजेल अध्याय 10 वळ 5 तावन 40 आनी 2. थंयसर एक मिशनरी शर्माव आसा, मिशनरी सर्मन. आनी ह्या मिशनरी शर्मावाक मातेवाचो अध्याय 8 आनी 9 आमकां तयार करता. परत्यान सांगता पळया, मातेवाच्या वांजेलांत 5 प्रमुख डिस्कोर्स वा शर्माव आसात. ह्या शर्मावाच्या पयलें मातेव आमकां त्या शर्मावाक तयार करता. दाखल्याक मातेवाचो वांजेल अध्याय 10 वळी 5 तावन
42 पर्यंत मॅथ्यू चॅप्टर 10 वर्स 5 to 42 आमकां जेजूचो मिशनरी शिरमाव आयकोंक मेळटा. आनी ह्या शिरमावाक 8वो आनी 9वो अध्याय आमकां तयार करतात. आज आमी वांजेल वाचुल्लो मातेवाचो वांजेल अध्याय 8. सो हो अध्याय आमकां जेजूच्या त्या मिशनरी शिरमावाक तयार करता. आता पळया, त्या मिशनरी शिरमावांत जेजू कितें करता? ताच्या 12 जाणां शिसांक देवाचें उतर वा येवंक आसच्या देवाच्या राज्या विशयंत परगट करूंक तो धाडटा. देवाचें राज परगट करूंक, पिडेस्तांक गूण करूंक, मेल्ल्यांक उठोवंक, कोडकारांक नितळ करूंक आनी सैतानांक नाश करूंक. आता थंयसर जेजू कितें ताच्या शिसांक पदवी दिता पळय, ते येदोळूच जेजून कर्ण जाला. फाटल्या दिसांनी आमी ही गणितां नियाळ आयल्या, मोदें मोदें फेस्तां आयलीं, त्या देखून आमकां ते कंटिन्युअस जावन एका फाटल्यान एक नियाळ करूंक जावना. पूण दिसपडतें वांजेल आमी घेतलो जाल्यार थंयसर जेजून ही गणितां येदोळूच केल्लीं आसा. तुमकां दाखलो दिता पळया. थंयसर शिसांक जेजू देवाच्या राज्या विशयंत शिरमाव दिवंक, लोकांक शिकोवंक धाडटा. आनी हांगा जेजून ऑलरेडी दोंगरा वयल्या प्रसंगांत लोकांक शिकयलां. ते आमी नियाळ केला न्ही वय. जेजून ऑलरेडी गलिलेयांत पिडेस्तांक गूण केला. प्रत्येक जावन पेद्रूची सासूमाय आसली आनी त्या दिसा थंयसर जायत्या जाणांक हाडन दवरलेलें, तांकां सकडांक जेजून गूण केलें. पळया, जे कितें शीस करूंक वेतात तें ऑलरेडी जेजून हांगा केलां. गलिलेयांत, कफेर्नावांत जेजून गूण केला. ताणें एका मेल्ल्या चलयेक उठयलां. पळय, थंयसर तो जेजू आनी मुखार मेल्ल्यांक उठोवचे खातीर ताच्या शिसांक धाडटा. पूण हांगासर ऑलरेडी जेजू मेल्ल्यांक उठयता. जेजून ऑलरेडी कोडकाराक गूण केला. मातेवाचो वांजेल अध्याय 8 वळू 1 तावन 4 पर्यंत. आनी आज आमी आत्तां आयकल्ल्या वांजेलांत जेजू कितें करता? देवसराक धांवडायता. जेजू देवसराक धांवडायता. पळया, सो जेजू कितें ताच्या शिसांक पदवी दिता ते ऑलरेडी तो कर्ण दाखयता. म्हळ्यार जेजून ताची पदवी ताच्या शिसांक दिल्या. आनी आज तीच पदवी जेजून बिस्पांक, याजकांक दिल्या. आनी कुमसाराच्या सक्रामेंतांत आनी प्रत्येक जावन पिडेस्तांच्या माकणेंत जेजू आमकां संपूर्ण सुटका दिवंक आशेता. पातकातावन, पातकाच्या बंदडेतावन आनी पातकाच्या परिणामातावन. पयलो विशय. दुसरो, मस्त जण आज सांगतात की सैतान ना, सैतान ना, वा वायट स्पिरीट ना. इवल स्पिरीट म्हणून इंग्लिशान सांगतो आमी. सेटन म्हूण ताका आपयता. पूण सेटन म्हळ्यार कितें? सेटन म्हळ्यार ताचें नांव न्ही, बगार ताचें लक्षण. ताचें लक्षण कालें फटी मारचें, डिसिवर. सैतान म्हळ्यार फटकिरो. तो केदाळाय आमकां सत सांगना, फट सांगून आमकां तो फसयता. पूण ताचें एक्चुअल नांव लुसिफेर. लुसिफेर म्हळ्यार उजवाडाचो आंज म्हूण. पूण ताच्या उजवाडान आमी चल्ल्यार आमी वचून कुंडयेकच पडचें. आसो, आतां जायतीं जाणां सांगतात की सैतान ना वा वायट स्पिरीट ना म्हणून. आनी हें सांगून दिवचें कोणें गोताय? सैतानानच. पळया, कोणी एकलो मनीस ताच्या मरणाची खबर फायस करिना. आतां हांव जियोन आसा,
हांव कोणाक लागीं सांगना गे हांव मेला म्हूण, हांव जियेना, हांव मेला म्हूण. जर हांव मेला म्हणून खबर करता जाल्यार म्हाका तकली सोमाना म्हूण जालें. पूण सैतान तसो न्ही, सैतान एक्झॅक्ट ऑपोजीट. हांवें म्हळें सैतान म्हळ्यार डिसिवर, फटकिरो, आनी तो असली एक फट मारता की तो लोकांक सांगता सैतान ना म्हूण. सैतान ना म्हूण म्हळ्यार ताच्याच मरणाची खबर तोच फायत करते आसा. कित्या खातीर सैतान ना म्हूण सांगलें जाल्यार सर्व ताची प्रचोदनां, सर्व ताणें धाडची तेंतेसावां लोकपात येताले आनी ताच्या फाटल्यान धांवताले. पळया कितली एक व्हड तकली ह्या सैतानाक आसा आनी कितलो शाणो आनी चतूर तो म्हूण. त्या देखून जायतो लोक आज ह्या सैतानाचें आयकून म्हणटा की सैतान ना, इवल स्पिरीट ना, तें पुरा तुमच्या तकलेंतलें म्हूण. ओके, तांचो वाद आमी घेवया. सैतान ना म्हूण चिंतया. आयच्या वांजलाक आमी येवया. आतां थंयसर जेजू पेले तडीक उतरून गादरेनकारांच्या गांवाक पावलो आनी थंयसर देंवसार लागले 2 जण समाधींतले भायर सरून ताचे मुखार आयले. आतां थोडे म्हणूंक पुरो तें पुरा मेंटल, तें पुरा स्किझोफ्रेनिया, तें पुरा एपिलेप्सी. सैतान म्हणलो न्ही जा की ना म्हूण. तर हांगाय ह्या गादरेन गांवांत आसले, समाधीन जिवन आसले ते मनीस ह्याच रितीचे मनीस म्हूण चिंत्या. तांकां स्किझोफ्रेनिया आसले, ते मेंटल आसले, ते सायकोलॉजिकल आसले म्हूण. पूण हांगा कितें जालें पळया, ते देंवसार म्हणटात की आमकां हांगा तावन भायर धांवडायताय जाल्यार आमकां ह्या दुकराच्या हिंडान धाड. जेजून म्हळें वसा. आनी कितें जालें, ते दुकरा भितर प्रवेश जाले आनी कितले सुमार 1000 तितलो दुकोर कटशातावन सकयल पडोवन उदकांत पडोवन मेलो. तर ह्या दुकरांक कटशातावन सकला लोटून घाल्लें कोणें? समजलें की तुमचें राजा, म्हजें राजा. सैतान ना म्हणून घेवया. आतां थंयसर आसले ते 2 मनीस मेंटल वा स्किझोफ्रेनिक वा एपिलेप्सी वा इतर खंयच्याय मोतीच्या पिडेक वळख जाल्ले म्हूण चिंतया. पूण ह्या दुकरांनी उदकांत पडोवन कटशेतावन पडोवन नासायचें केल्लें कोणें? तांकां मेंटल पिडा नासली, ते स्किझोफ्रेनिक न्ही. एका वायट स्पिरितान मात्र अशें करूंक जाता सोड न्हू, दुसऱ्या कोणाक न्ही. तर हें काम देंवसाराचें. देंवसार ना म्हूण आमी सांगूंक जायना. त्या देखून मुखार भोवन न्ही बडिनो, आमी हरयेंतल्यांनी पातयोंक जाय की कशें जेजूच्या काळार हे सैतान, हे वायट स्पिरीट एक्टिव्ह आसले तशें आजुनी आसात, आजुनी आसात. पूण हांगासर ह्या गणिताचो उद्देश न्ही आमकां बेस्टावंक सैतान आसा, सैतान आसा, सैतान आसा म्हणून बेस्टावंक न्ही. ह्या गणिता फाटल्यान हें गणित माथेवान हांगा बरयलां इल्लां जाल्यार कारण कितें? ह्या सैतानाचेर, ह्या वायट सत्तेचेर, ह्या लुसिफेराचेर, ह्या फटकिऱ्या स्पिरिटाचेर देवाक अधिकार आसा. जेजूक ह्या वायट सत्तेचेर, काळोखाच्या सत्तेचेर अधिकार आसा. आनी प्रत्येक जावन जेजून ताच्या कुर्सार ताचो प्राण अर्पुचे मुखांतर ह्या सैतानाकी, ह्या वायट स्पिरिटाकी कुर्सार खिळायला. कोलोसेकारांक बरयल्ल्या पत्रांत सांपावलो अपुर्बायेन म्हणटा, नेलिंग इट टू द क्रॉस. जेजून ह्या वायट सत्तेक कुर्साक खिळायला म्हूण. आनी उगडापणाच्या ग्रंथांत, बायबलाच्या 11व्या बुकांत 20व्या अध्यायांत 10व्या वळींत जो हांव म्हणटा की जेजू दुसऱ्यान येताना ह्या सैतानाक संपूर्ण रितीन नाश करतलो. जर जेजून ऑलरेडी ह्या सैतानाक नाश केला जाल्यार आमी कोणी ह्या वायट सत्तेच्या स्पिरिटाकाल जिवोवचें न्ही.
या वाईट स्पिरिताच्या इन्फ्लुएन्स खाल जिवचे न्ही. पवित्रत्म्या मुखांतर जेजून आमकां मार्गदर्शन दिलां, आमकां बरी जिणी जिवच्याक जाय सो आदार दिला. आणि मातेवाच्या मार्काच्या वांजेलान जेजू स्पष्ट सांगता की ताच्या पद्वेन आमी ह्या सैतानाक नाश करूंक शकता. हे जावन आसा आमचें बेसांव, ही जावन आसा देवान दिवची कृपा, हे जावन आसा आमचें व्हडपणू जेजू थंय. जेजूच्या पद्वेन आमी सैतान नाश करूंक शकता. भावन आनी भयणीनो, वायट स्पिरीट सैतान हाचे विशयी उलयत आसतना दोन संगती आमच्या मोतींत आमी दवरचे. एक कितें म्हळ्यार आमी सांगचे आसा सैतान लागला ताका म्हळ्यार ताचें नडतें एक विशिश्ट रितीन आसता. जे कितें आज आमी हांगासर वाचपांत आयकलें, ते दोग जण समाधेंत आसले, भिरांकूळ आसले आनी त्या वाटेन कोणाकच वचोंक सोडनातले. हांकां सैतान तांच्या आंगार आयिल्लो. इंग्लिशान हाका आमी पोजेशन म्हणटा. डेमोनीक पोजेशन्स म्हळ्यार वायट स्पिरितान संपूर्ण रितीन तांकां तांच्या हातांत घेतला. ते काम करतेनात बदलाक वायट स्पिरीट तांचे मुखांतर काम करता. हाका आमी सैतान आंगार येवचें वा डेमोनीक पोजेशन म्हणटा आमी. आतां आमचे थंय सैतान आसा, सैतान एक्टिव्ह आसा, तो मरोंक ना म्हूण आमी सांगतना हर एकल्याच्या आंगार सैतान येता म्हूण न्ही, हर एकल्या थंय डेमोनीक पोजेशन आसा म्हूण न्ही. ते थोड्या थंय आसतलें. ताका तसल्या स्पिरिताक नाश करचे तसलें, दामून दवरचे तसल्या एका मिनिस्ट्रीक आमी एक्झॉर्सिझम म्हणटा आमी. एक्झॉर्सिझम. आतां हर एकल्या थंय डेमोनीक पोजेशन ना, सैतान आंगार आयिल्लो ना, पूण आमचे थंय हो सैतान ही वायट सकत विविध रितीन काम करता. आमी रागार उलयतल्याक वा रागान धडपडतल्याक सांगता जावं पुरो तुज्या आंगार कितें सैतान आयला गे म्हणून, वा ताच्या आंगार सैतान आयला अशें म्हणून की पुरो. पूण सैतान तसल्या रितीन आमच्या आंगार येवना जाल्यार आमच्या हर एकल्या थंय एका ना एका रितीन सैतान आसा. सैतान आसा. थोडे पटी आमच्या वायट जजमेंटा मुखांतर तो तसो हो असो म्हणून ताचेर न्याय तीर्माण वाचचे मुखांतर, हल्क करचे मुखांतर, खबरो करचे मुखांतर, वा आदल्या गणिता विशयी चिंचे मुखांतर ताणें म्हाका तशें सांगलें, ताणें म्हाका अशें सांगलें, असले सक्कड रितीन आमी आमकांच बादाक करून घेता. आतां ह्या दिसांनी आमी आब्रामाची काणी वाचते आसा आनी थंयसर आमकां पळोवंक मेळटा एका रितीचो सैतान, एका रितीचो वायट स्पिरीट. कसलो तो पळया. सारा आनी अब्राहम घोव आनी बायल, पूण साराक भुरगीं नातल्लीं. त्या देखून सारा म्हणटा आळे आमकां भुरगीं नात, त्या देखून तूं म्हज्या साकरनी ओट्टूक मेळ आनी आमकां ताचे मुखांतर भुरगीं जल्म दित म्हणून. आतां अब्रामाक हें बरें लागलें आनी साराकी बरें लागलें. पळय देवान तांकां वडेक जैत कुळी बसयल्ली. कुळी म्हळ्यार तुजी संतत दर्याच्या रेवे बरी वाडयतलो, आकाशांतल्या नखेत्रां बरी सोडयतलो म्हणून देवान बसयल्लें, पूण भुरगीं नातल्लीं. त्या देखून सारा म्हणटा आळे तूं आमच्या कामाच्या बायल मनशा सांगाता ओट्टू जा, हागारा मुखांतर आमकां एक भुरगें जल्म दी. आनी भुरगो जल्मलो, तो जावन आसा इश्मायल. पूण आतां कितें जाता, अब्रामाक भुरगो जल्मता. कितल्या वर्सां प्रायर? 100 वर्सां प्रायर.
देवान अब्रामाक बसवणी दिल्ली 75 वर्सांनी. 86व्या वर्सांत 10 वर्सां उपरांत हागारा मुखांतर ताका इश्माईल जल्मलो. आणि आता एक सारा आणि अब्रामा मुखांतर इजाक जल्मता. तेन्ना अब्रामाक प्राय 100. आणि अशें भुरगीं खेळटना एकल्यान आनी एकल्याचे पाय ओडचे, लोटून घालचे, चिमटो काडचे, हे सामान्य. आणि अशें हो इश्माईल इजाकाक इल्लें तुकलायत आसतना सारा मोसरान भरता. आनी कितें करता? हागाराक आनी इश्माईलाक आतांच व्हरून रानांत सोड म्हणटा. पळया, मोसोर एका रितीचो मोसराचो सैतान. तिनेंच सांगलें हागारा वट्टूक मेळ आनी भुरगें जल्मय म्हणून, पूण आतां हागारच जायना. अब्रामातय एका रितीची अस्कत काय आमी पळयता. कित्याक तांकां साराचें उतर आयकोनचें बरें म्हूण दिसलें आनी साराकी हागारा मुखांतर भुरगें जल्मोवचें बरें म्हूण दिसलें. आनी सैतान, हांवें म्हळें सैतान म्हळ्यार अर्थ कितें? सेटन म्हळ्यार डिसिवर, फोटी मारतलो, फोटकिरो. आनी तोय वायट असलें कितें करता? बरें म्हूण दाखोवन दिता, बरें म्हणून दाखोवन दिता. तशेंच हांगासरी घडलें. पळया, सैतान आंगार येवंक ना, पूण सैतान कशें आमकां ताळटा, कशें आमकां ताचेशी ओडटा. पळया, हांगा एक उदाहरण. वायट असलें बरें म्हूण दाखोवचे मुखांतर आमकां तो ताचेशी ओडटा. पातक वा वायट करणी ती आमी काळोखांत केल्या आसूंक पुरो, आमीन समचेटल्या केल्याक जावं पुरो, पूण ताचो संबंद खंडीत जावन वायट आसता, वायट आसता. त्या देखून मुखार भोव न्हू बडीनो, जेजून कुर्सरतावन जोडलेल्या जैताचेर, ह्या सैतानाचेर आमी जैत वरया. त्याच्या तेंतेसवांक, त्याच्या बसवण्यांक, त्याच्या बुलोवण्यांक आमी बुलनासतना जेजूच्या उतरा प्रमाणे चलोवंक प्रयत्न करया. सैतानाच्या प्रेरणाच्या की पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखाल चलोवंक प्रयत्न करया. आयचें किर्तन आमी पळयलें जाल्यार, कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. पयले वाचपान आमी पळयता थंयसर हागार देवाक बोब मारता. कित्याक? तिका आनी तिच्या ल्हानशा भुरग्याक अब्रामान एकसुरें सोडलां. ह्या वेळार आधार कोण? देवूच. ती देवाक बोब मारता आनी देव हागारा मुखांतर एक व्हड संतत भासयता. त्या देखून देवाचेर भरवोसो दवरून उलो मारलो जाल्यार खंडीत जावन तो आमकां हात सोडिना. तर हीच चिंतना मतीन दवरून हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. आनी सगळ्या अनवरा आकांतांतलो ताका निवारलो. ताच्या सेवका भोवती वेडो घालन सर्वेस्पराचो दूत तांकां राखता, सांबाळटा. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. देव भक्तानो, सर्वेस्पराची स्तुती करा. ताची स्तुती करतेल्यांक कांयच उणें ना. तरण्या शिवाक सयत उपास काडूंक पडटा, पूण देवाची सेवा करतेल्यांक कांयच उणें जावचें ना. कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. येया भुरग्यानो, मुझें आयका. हांव तुमकां सर्वेस्पराची भयभक्ती शिकयता. लांब आवक तुमी आशयतात वे? जायत्या वर्सांचे सुखी जिवनाक तुमी अत्रेकतात वे? कश्ट तेल्यान व्हडल्यान उलो मारलो आनी सर्वेस्परान ताका जाप दिली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच आतां आनी सदां सर्वदा. आमेन.
देवसो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पुद्वेदार देव, बाप, पूत आणि पवित्रत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो, आज जे कोण जन्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास करता. प्रत्येक जावन फादर एलायस डिकुन्ना कर्मिलेत, एग्नेल विलियम डिसोसा मुंबई तावन, जेसल सर्डाना मलाड मुंबई तावन, सनिका मोंतेरो तीर्थाळ्ळी शिवमोगा तावन जन्मदिवस संभ्रमच्या तुमकां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाची आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. त्या सांगता देवदीन कार्मिन मतायस कारकळा उडपी तावन हिका सर्वेस पर देव सस्नीक पिशेव फावो करनी म्हणून आमचे मागणे. तुमकां समेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. परत मेळया. मोग आसूं.